हॉस्पिटला लागून एक परत टेंडर जीएसआरटीसीन फ्लोट केल्लो आसा आनी खंय तरी तितून बरयल्लें आसा लिफ्ट आनी फायर सेफ्टीचें काम, पूण पळोवपाक गेल्यार ऑलरेडी तें काम जाल्लें आसा. तुमकां कितें दिसता हितून? कितें दिसता म्हणल्यार आतां ते टेंडर काडणाऱ्यांक पयलीं विचारचें पडटलें की असो कित्याक टेंडर काडला. कारण म्हाज्या तर म्हायती प्रमाणे म्हणजे म्हाका जी नॉलेज आसा तेजे प्रमाणे आफ्टर वर्क केन्ना टेंडर जायना, पूण ऑलरेडी थोडेशें काम उरलां. लिफ्ट एंड बसयल्ली आसा. आतां ते प्रॉपर जीएसआरटीसी कडल्यान इन्क्वायरी करचें पडटलें की अशें कित्याक तेंच्यांनी टेंडर काडला. टेंडरा बद्दल कितें सांगपाक सोदता तूं आतां फ्लोट? पळय आतां जो फाटलो जो टेंडर काडलेलो पळय 3,17,00,000 तो टेंडराचो हें काम ही लिफ्ट आतां लायट ना जाल्यार तुका हांव चालू करून वयर व्हरोन तुका दाखयता आसलेलो इथे कळ्ळें तुका. ही लिफ्ट ऑलरेडी बसयल्या. आतां लिफ्ट बसोवन परत टेंडर काडप हें कितें आतां हें चड तुका काम करपाची इच्छा आसा जाल्यार भायर पेंटींग आसा, बाकीचो स्टाफ आतां येवपाचो, डॉक्टर जाय आमकां, तेजे फुडाकार घेवपाक जाय. कित्याक आमकां होच प्रोसेस मागीर आनी 2 वर्सां लागतले स्टाफांनी हें एक करपा लागून. तुवें आयज फुडाकार घेवपा यो स्टाफाक आनी डॉक्टरा लागून जाल्यार ही गोश्ट होच परत जर तें काम जर तें करपा लागलो जाल्यार हें कितें हेजेर आमी आवाज करिना म्हणून हें काम चालू आसा काय कशें कितें? तशें ऑलरेडी बसोवन परत टेंडर काडटा म्हणजे कितें म्हणपाक सोदता तूं? तेच आतां पुणेचे आमगे लोक कितें आसा थंडगार, कळ्ळें तुका, थंडगार कोण कांय उलयना म्हणून तेजो कोण तरी हेजो दुरुपयोग करता. हो पयशांचो हो खेळ, हो कळ्ळें न्हू, हो पयशांचो खेळ. एक्सटिंग्विशर ऑलरेडी सगळे हाडून बसयला हांगा, हेजेरूच परत टेंडर कितें म्हणून हें आतां. आनी थोडो तरी कोठ्याचो वेव्हार कोठ्याचो आनी आमगेलो हो पुणे वाठाराचो आसा, पयशांचो वाठार आसा, पूण तो लोकांची बेनिफिटा खातीर न्हू. आतां हें हांव दुसऱ्या राजा कडेन मागतां की बेगींतल्या बेगीन आमचें हें हॉस्पिटल, डॉक्टर, स्टाफ हें बेगींतल्या बेगीन मेळोवन करून दिवचें. आतां आमच्या झेडपीन येवन सांगून गेला सीएमा कडेन हें आतां हें सीएमाक खबर आसा काय तें खबर ना, कळ्ळें. आतां सीएमाक खबर नासतना ह्यो फाल्यां आमकां सगळ्यो ह्यो गोश्टी दाखयल्यो पडटल्यो दोतोराक, कळ्ळें.